तर आम्ही असं सध्या दक्षिण गोंयाच्या एंट्री गेटीचेर पळोवपाक गेल्यार साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट आसा ती सुरवात जाता हांगासल्यान आनी हो जावन आसा जुवारी पूल. तुमकां खबर आसतलें हो असो केबल स्टँड असो पूल. आनी एक टायम आशिल्लो जेन्ना आमकां मडगांव वचपाक वरांची वरां लागतालीं, ट्रॅफिकान आमी सारके जाम पडटाले. मात आतां सुरळीतपणान सारके आमी मडगांव पावूं शकता, वास्को पावूं शकता, टायमार एअरपोर्टार पावूं शकता. तर हो जावन आसा जुवारी पूल. आमी आतां फुडें वचया साऊथ गोवान आनी लोकां पर्यंत उलोवया की सद्याचें जें राजकारण आसा, तुमकां खबर आसा की पार्लमेंटरी इलेक्शन आसा आनी दक्षिण गोवा ही जी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा भितरली डिस्ट्रिक्टांतली जर एक कॉन्स्टिट्युएन्सी सोडत नॉर्थ गोवाक गेला ती प्रियोळ कॉन्स्टिट्युएन्सी, बाकीच्यो ज्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी मेळून साऊथ गोवा ही पार्लमेंटरी कॉन्स्टिट्युएन्सी जाता. आनी हांगासर 7 तारखेक इलेक्शन आसा आनी टोटल कॅन्डिडेट जावन आसात 8 कॅन्डिडेट. आतां ह्या 8 कॅन्डिडेट्सा भितर पळोवपाक गेल्यार खरी जी लढत आसा ती मेन 3 कॅन्डिडेट्सा भितर आसा. आनी आमी लोकां पर्यंत आमी जाणा जावन घेवया की सद्या वारे कशें आसा दक्षिण गोंयांत, तशेंच लोकांचें म्हणणें कितें आसा. गोंयान बीजेपी सरकारान बरे काम केलेले आसा. मोदी सरकारान लोकांक फुकट रेशन दिलेले आसा. मागे घरान माझी माय आसा, जाव आसा, तेंकाय फुकट रेशन मेळटा. तेंकाय म्हयन्याक 1,500-2,000 मेळटा. ते तेंकां भरपूर आधार जाता. एक म्हणटा डेव्हलपमेंटा खातीर कशें जी हेजे पयलीं जावना आसली कामां पळय ती आतां बीजेपीच्या जावन आमचो सुभाष सर आहा पळय तेजी कामाची पद्दत त्या ग्रासरूट लेवलाचेर तो रावन सगळीं कामां जेवण आमगेले कळमा गांवांत जें कितें तेजे कडेन व्हेलें तें जालें ना अशें ना. पूण तो तेका लागून ते बीजेपीच्या म्हणल्यार ते कशें आपल्या लेवलाचेर करता न्ही आनी बीजेपी ना जालें जाल्यार ही कामां जावपाक शकनासलीं. म्हाका दिसता की काँग्रेस कॅन्डिडेट इज बेटर दॅन बीजेपी कॅन्डिडेट. पल्लवी मॅडम आमगेली कॅन्डिडेट ती एक बायल मनीस. मोदी सरकारान तिका निवडून हाडपा लागून कॅन्डिडेट उबी केला. आमगे सगळीं बायलो हांगा खुशेन तिका निवडून हाडटली. ती एक बायल मनीस फुडें सरून कितें करतली आमकां आशा आसा. धेंपेचें मुगे कांय ना. हाजे पयलीं धेंपे आशिल्ली गोंयांत. आमी कांय धेंपेक केन्नाय कामां लागल ना आनी धेंप्यांनी कितें केलें म्हाका खबर ना. पण धेंपे बद्दल मुगे कांयच वायटपण ना. ती बीजेपीक घर धाडपाक गरज आसा. फुडलीं 5-10 वर्सां परत हाडल्यार म्हाका कांय इशू ना. म्हाका दिसता बीजेपी सरकार आमचें खूब खाली 17 वर्स 12 वर्सां चल्लां. 12 वर्सां भितर जो विकास जाला तो 17 वर्सां भितर काँग्रेसीन विकास केलो ना. आमचे रस्त्याचे डेव्हलपमेंट पळयलें जाल्यार अटल सेतू जालो, ह्या 5 वर्सां अटल सेतू जालो, जुवारी ब्रीज जालो आनी पोळे टू म्हापसा पर्यंत नॅशनल हायवे जाली. प्रत्येक हॉस्पिटलाक डेव्हलपमेंट बरो जाला. कोरोना टायमाचेर तेंच्यांनी आमकां भरपूर हेल्प केलें. जॉब खंय ह्यो गोंयकारां पळय परिस्थिती अशी आसा की लोक शिकपाक बेजारतले. शिकपाक ड्रायविंगाक करतलो ताका बसून आतां शिक्षण करतो बीकॉम जावन ड्रायविंग करतलो. यात हो नारा आसा की 400 पार म्हणून मोदीन सांगले आसा. काल पयर आमचे मतदार आयतूक वास्को वेर्णा सारख्या गांवांत आमचो खरो इतले भोव लोक संख्येन 50,000च्या वयर लोक गेल्ले आसात. 50,000 लोक असो उमेद आसा की परत एकदा आमकां डबल इंजिना सरकार आमचं मोदी सरकार परत जाय आमकां. आणि हेच आमकां मोदी सरकारा भितर आमी दाखोवन दिवपाक जाय. हे काँग्रेसी हे राहुल गांधी सगळं काबार करून कडेन आसा. म्हणून डबल इंजिन सरकारा भितर मोदी सरकार 400 पार हे करपाक अवश्य प्रभू हे जातलो. इलेक्शन म्हणटा तें हें इलेक्शन म्हणटा तें इट इज तें कास्ट क्रीड जेंडर हें ना. हें सिंपल लॉजीक आमकां चिंतूं जाय गूड ओ बॅड. आमकां बरें जाय ओ वायट जाय. सो बरें आमकां करूंक एक चेंज दिवपा जायो. एक लागून ती एक रावले कडेन आसा तेजे विशयीची आमी खूब हें आहा पल्लवी विशयीची आमगे सगळ्यां हें आहा. पण तर आमची तर कितें तर काम केलां कोणी केलां बीजेपी सरकारान काम केलें कितें आमकां घराक जावं कित्याक कोणाक हांकां सगळ्यां हेल्प केले कडेन आहा. बायलांक हें केलें पयशे मेळटा 1,500 आनी आमकां जाणटेल्यांक बी 2,000 मेळटा कितें आनी सगळें आमकां हें बरें आहा. की बार 400 पार फिर एक बार मोदी सरकार. आमकां दिसता पल्लवी डेंपो आमकां निवडून येयल्ली जाय.
आनी निवडून येयली जाय म्हळ्यार कशें आमकां स्पोर्ट्सा मार्फत म्हळ्यार चॅस टुर्नामेंट बॅडमिंटन टुर्नामेंट स्पोर्ट्सा मार्फत खूब आमकां आमच्या भुरग्यांक फुडें व्हेल्ली जाय जशें आमकां पल्लवी पळय आसा ते हितूंतल्यान इंडस्ट्री येयल्ली आसा जशें म्हळ्यार मायनींग जावं इंडस्ट्रियल जावं जसो आमचे सद्या सांग्यार कश्टी ह्या गांवांत अपरान पान सारको डेपो कंपनीचो आसलेलो ते काही कारणां खातीर बंद पडलेलो आसा तो चालू जाल्यार आमचे समज 200-250 भुरगे आमचे लोक थंय कामाक चालवत आसलेले आनी समज म्हाका दिसता ते येयले जाल्यार तो अपरान पान परतन चालू जावपाक शकता.